like, subscribe and get notified. A monitor lizard was injured after being hit in an accident on the Asolda to Kurchurem road. The incident occurred when the reptile was found lying injured on the roadside. Thankfully, a group of youth noticed the lizard and quickly acted. They safely moved the animal away from the main road, provided it with water, and immediately contacted forest animal rescuer Rocky DeCosta from Kakoda. Responding promptly, Rocky DeCosta arrived at the scene, carefully rescued the injured lizard, and transported it to the Forest Department office in Kapame for further treatment and care. हांव असोल्डे आनी जे असोल्डे टू कुर्चरे रस्तो आसा ते रस्त्यार एक गाळ जे रस्त्यान क्रॉस जाताले तेजेर गाडी गेले कारणान ते खंय तरी इंजर्ड जाले आनी मागीर काही लोक जे चलत वयताले तशेंच गाडयेर वयताले तेणी रावन ते गाराक ते रस्त्यार जे पडलेले ते सायडी हाडून ताका उदक घातले आनी मागीर थोड्या वेळा फॉरेस्ट जे आसा केपें फॉरेस्ट तांकां फोन करून हे पळयात हे रॉकी जे आसात हे जे एनिमल रेस्क्युअर आसात ते हांगा येवन ते गाराक पळोवंक शकतात. हे गाराक तेणे उदक पिवयल्लें आसा तशेंच आतां धरलेलें आसा. आतां ते व्हरून तेजी ट्रिटमेंट करतले आनी ते गाराक खंय तरी जीवदान दितले. सो रॉकी हे जे आसात ते कितलेशीच वर्सां जालीं हे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान एनिमल रेस्क्युअराचें काम करतात आनी व्हडलीं जनावरां तेणी धरलेलीं आसा. पूण हे जे आसात ते खंय तरी फिक्स ना. तांकां खंय तरी फिक्स करपाची गरज आसा जेणे जे बाकीची जी जनावरां जी रानांतल्यान गांवांनी येता ती खंय तरी रेस्क्यू करपाक इजी जातलें आनी फास्ट जातलें. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर. कॉल येयलो आतां रेस्क्यू वांगडा येयले आमी रेस्क्यू केले. आतां तो हांचेनी आमकां सांगलें की हेंचे उजीर खंय कोणी हांकां गाडी हिट केली आनी गेले. जेन्ना आमी पावले ते मातशे तकलेक मातशी गाडी लागली ती दिसता. आतां आमी व्हरून ताका ट्रिटमेंट करतले. जीव वाचूंक शकता. हय वाचतले. काय इंजर्ड जाला. आतां तुमी आतां पळयतात की कितलीशीं जनावरां अशे रस्त्यार पडलेले आसता तांकां खंय तरी रेस्क्यू करपाक इजी पडना. तर तुमकां अशें कितें आसा तुमचे रेस्क्यू कॉन्टेक्ट अशें कितें कॉन्टेक्ट म्हणल्यार कितें आमकां कॉल येयल्यार आमी अशें वयता न्ही कॉल अटेंड करता आनी आमच्यान कितें उपचार जाता ट्रिटमेंट करता न्ही आमी फॉरेस्टान वचून तांकां रिलीज करता.